प्रितीच्या बाबून तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयचें शिवर्तमान जावन आसा मातुवाची 11वी चीट 25 ते 30 पर्यंत. आनी आयज जेजू कितें म्हणटा, तो म्हणटा बापा स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या दोनया ह्यो वस्तू जाणाराक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्या आनी सुपुरल्या भुरग्यांक बाळांक उट्ट्यो केल्या म्हणून हांव तुका दिनवासतां. भाव भयणीनो, कितें वस्तू ताणें लिपोवन दवरल्यात आनी फक्त बाळांक आनी भुरग्यांक ताणें परगट केल्या, तांकां दाखयल्या. ताणें आपलें उतर, त्या उतराचो अर्थ, त्या उतराची जाणवाय. आनी भाव भयणीनो, ह्यो संवसारांत आमी गिन्यानाचे आसतां, आमी शिकतां, आमी व्हडलें सर्वीस कोत्तां, आमचें पोजिशन, आमची कसलें वस्तू जाता त्यो आमी खूब वस्तू कोत्तां ह्या संवसारांत. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना जेजू म्हणटा आयज ह्यो वस्तू ताणें जाणारांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्या म्हणजे कितें, जो लोक देवाच्या उतरांत रिगून रावना, जो आपूण आपल्या आपले जे शिकला आनी आपल्याच मनशाच्या जाणवान तो आपलो चलता, त्या मनशाक जेजून आपलें उतर परगट करूंक जायना, ताजे त्या उतराची सजमणी दिवंक जायना. तें फकत दिवंक जाता जो लोक आपली देवाच्या उतरांत रिगून रावता. भाव भयणीनो, जेन्ना जेजू म्हणटा ह्यो सगल्यो वस्तू सुपुरल्या भुरग्यांक उक्त्यो केल्या म्हणजे कोण, ल्हान भुरग्यांक तो खरेंच म्हणटा ना, तो ल्हान भुरग्यांक अहें म्हणना. ल्हान भुरगीं कोण, देवाच्या राजाची भुरगीं जावन आसा ल्हान. कित्याक जेन्ना आमी जेजूचे मुतोर पाडून पळयता, जेजूच्या फाटल्यान वेता, सगळें आमचें जिवीत जेजूचेरूच आमी भेटयता आनी जेजू जे सांगता त्या उपरांत त्या प्रमाणे आमी कोत्ता, तेन्ना आमी ल्हान भुरग्या भाशेन खंय जाता. कित्याक ल्हान भुरग्यांक आपलें जेवण करूंक जायना, ल्हान भुरग्यांक इस्कॉलाक वचोंक जायना, ल्हान भुरग्यांक सर्वीस करूंक जायना. ल्हान भुरगीं आपल्या मांयबायचेर तीं त्या पांयमायचेर सगळी रिस्पोन्सिबिलिटी घेतात तीं आनी कितें कोत्तात, तीं जीं पांयमांय सांगता तीं तेंच तीं भुरगीं कोत्तात जेन्ना तीं ल्हान आसतना. तशेंच जो म्हणटा आपूण ल्हान आहा, हांव सुपुरलो भुरगो आहा, म्हजो देव म्हजो बापूय म्हणून तेन्ना हांव मानून घेता, तेन्नाच आमी जेजूच्या उतरा प्रमाणे तें उतर पाळटा आनी आमी खरीत भाशेन जेजूची देवाची भुरगीं जाता. तीं ल्हान भुरगीं जीं आमचें सगळें जिवीत त्या उतरा प्रमाणे आमी करूंक पावता. आनी भाव भयणीनो, ही जाणवाय आमकां जाय जाल्यार देवाची कितें गरज, आमकां गरज तें उतर शिकपाक, तें उतर नियाळपाक, तें उतर पाळूंक आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत. आनी जेन्ना आमी तें उतर पाळटा तेन्नाच कितें म्हणटा जेजू, ही सगळी जाणवाय, ही सगळें शाणेपण जो देवाचें आहा तें आमकां दिता. आनी जेन्ना आमकां देवाचें शाणेपण आहा, देवाची जाणवाय आहा, आतां आमचें जिवीत जावन आसा एकदम बेसावनी भरलेलें. कित्याक आतां देव आमकां ती जाणवाय दिता. मनशाची जाणवाय, आमचें शिकोन जी आमकां जाणवाय मेळटा ती देवाच्या फुडल्यान कांयच न्हय. पूण जेन्ना आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे ती जाणवाय घेता आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी चलता, तेन्नाच की आमकां सगळें देवाचें बरें, सगळीं बेसां बरी सावूद, आमचें काजारी जिवीत, आमचें सगळें संबंद, आमचें सगळें बरें जाता ह्या जिवितान. आनी देखून भाव भयणी न्हू, आयज आमकां कितें गरज, गरज आमकां देवाच्या उतरान रिगून रावपाक आनी देवाचें उतर आमच्या दिसपट्ट्या जिवितान पाळपाक. आनी जेन्ना आमी कोत्ता तेन्नाच की आमी खरेंच एके भाशेन देवाचीं भुरगीं जावन देवाचें सगळें बरें. कित्याक देव आमचो बापूय जेन्ना आमी जेजूचेर भावार्थ दवरता त्या उतराचेर भावार्थ दवरता. आनी आयज खेरीत भाशेन आमी तेंच करया भाव भयणीनो. आयज जेन्ना ह्या शिवर्तमान आमी नियाळ कोत्ता इतलेंच आमी मनान दवरया की जेन्ना आमी ह्या उतरा प्रमाणे चलता आनी उतर पाळटा
तेन्नाच आमकां सगळें आमच्या जिवितांत ती शांती, देवाचो मोग सगळें बरें जेजूचें आमकां घडून येता. आनी आयज आमी खेरीत भाशेन ह्या उतराचेर नियाल करून आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आमी करपाक आमी थारायां. तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव ह्या आयतारा दीस एक बरो दीस आवडेतां. आनी तुमकां सगळ्यांक जेजूचें बेसांव आवडेतां. आनी पोत्तून तुमचे कडेन फाल्यां उलोवपाक हांव हाजीर जाता. तुमकां सगळ्यांक गॉड ब्लेस म्हणटा.